मनशा खातीर मनशा मोदलो वर्त्या देवान निवडलोलो भितर सरता याज्ञिक आमचो नोमान नोमान देव मुनियाराक वैभव महिमा वर्त्या देवाक नोमान नोमान देव मुनियाराक वैभव महिमा वर्त्या देवाक. आयज आमी मागणें करुया फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेच परी मान दिवया सांत जोकीम आनी सांत आनाक तांच्या फेस्ता दिसा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदांदूक दवरलेल्यांक बगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला किरिये eleison Kyrie eleison tum patyam kapokailai tum patyam apunkailai Christe eleison Christe eleison आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये eleison किरिये सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भाग्यवान जोकीम आनी आनाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताचे आवयची बापूय आनी आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवन उदार मोणान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक पासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी आपल्या हातांनी साक्षाचो 2 फातरी घेवन मोइसेस दोंगरावेलो देंवलो. ह्या फातरींचे दोनूय वाटांनी मुखार आनी फाटल्यान बरयलेले आसले. ह्यो फातरी म्हळ्यार देवाचें काम आनी तांचेर बरयलेलें आसलें तें बरोवप देवाचें. त्या फातरींचेर कांटोयलोले परचेची बोबाट जोशुवेन आयकली. ताणें मोइसेसाक सांगलें,
तोंबून मोदें सूज जाता, तांचो आवाज आयकूं येता. मोइसेसान जबाब दिलो, जैतिवंत जाल्ल्याचो आवाज न्हय तो, झुजान हार पडलेल्यांचो आवाज न्हय, पूण हांव आयकतां तो आवाज गायोनाचो. पेन्नाच्या तोंबुशी पावतोच ताणें पाडकुलो आनी लोक नाचता तो पळयलो, आनी मोइसेसाचो राग चडलो. आपल्या हातान आसलेल्यो फातरी ताणें जमनीर शेवटून उडयल्यो, दोंगराच्या पांयाशी फोडल्यो. तांणी केल्ल्या त्या पाडकुल्याक धरून ताणें उजो लायलो आनी ताची बोडोवन धाडावन पूड केली आनी ती उदकान शिंवरायली. आनी उपरांत तें लोकांक तें उदक ताणें इस्रायेलाच्या पुता धुवांक पियोवंक दिलें. मोइसेसान आरोनाक म्हळें, येदें व्हडलें पातोक तांचेर हाडूंक हे पोरचेन तुका कितें केलां? आरोनान म्हळें, म्हज्या दुनयाचो राग इतलो पेटची गरज ना. हो लोक कितलो पातकाक ओडटा तें तूं जाणय. तांणी म्हाका सांगलें, आमचे मुखार वचूंक आमकां एक देव करून दी. इजिप्तांतलीं आमकां भायर काडलीं त्या मोइसेसाक कितें जालें तें आमी नकळो. म्हणटच हांवें तांकां म्हळें, कोणा लागीं भांगर आसा? आपआपलें भांगर काडून तांणी म्हजेशीं हाडलें. हांवें तें उज्यान उडयलें आनी हो पाडकुलो भायर सरलो. दुसऱ्या दिसा मोइसेसान परचेक म्हळें, तुमी एक व्हड पातोक केलें, पूण हांव आतां सर्वेस्पराशी वेतां. घडये म्हज्यान तुमच्या पातकांचें फारीकपण दिवंक जाय. आनी मोइसेस सर्वेस्पराशी परतून गेलो. ताणें म्हळें, हांव बहुत खंती बरीत जालां. आपणाक एक भांगराचो देव करून हे पोरचेन एक व्हड पातोक केलें, पूण आतां तुका खुशी जाल्यार तुज्यान तांचें पातोक भोगसूंक जाता. नाजाल्यार तुवें बरयलें त्या पुस्तकायलें म्हजें नांव पुसून उडय. सर्वेस्परान मोइसेसाक जबाब दिलो, म्हजेर पातोक केला त्या मनशाक म्हज्या पुस्तकांतलो हांव भायर उडयतलो. आतां तूं वच आनी हांवें तुका सांगलां थंय परचेक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण हांव तुमकां मेळूंक येतलो त्या दिसा तांच्या पातकाक लागून हांव तांकां कास लायतलो. देवाचें उतर हें. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. आनी एक फावट, सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. होरे भाशेन तांणी एक पाडकुलो घडलो. कडयलेल्या भांगराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपल्या मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची ताणें मुर्ती दवरली. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. इजिप्तांत ताणें केल्लीं व्हडलीं कर्तुवां, खामाच्या देसान नवणां विस्मितां, तांबड्या दर्यान अजापाच्या चमत्कार, तरी देवाक आपल्या तारकाक ती विसरली. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासांत तो कितलो बरो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. आपली रचना भितर मालगोणी जावंक आमी आपले उदार खोशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केलीं. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हळें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
जेसून दुसरी एक वोपार तांकां घाली, सांसवाच्या बिया सारकें सोर्गीचें राज. एका मनशान तें बी घेवन आपल्या पोरसांत रोयलें. तें खरेंच सगल्या बियांवोन ल्हान, पूण वाडतोच सगल्या झाडपाल्यावोन उंच जावन ताचें झाड जाता आनी वाऱ्यावेलीं सुकणीं येवन ताच्या खांदांचेर वस्ती करतात. ताणें आनी एक वोपार तांकां सांगली. एका बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें. ते भाशेन सोर्गीचें राज. जेजू वोपारींनी सगल्यो वस्तू पोरचेक सांगल्यो आनी वोपारी बोगोर तो तांचे कडेन उलयनासलो. वोपारींनी उलयतलो, संवसार रचलेल्या गुपीत आसलेल्यो वस्तू उक्त्यो करतलो अशें प्रवाद्यान बाकीत करून सांगलोलें. तें खरें जालें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एका भांगाराच्या पाडकुलाक देव म्हूण पोरसा पुजा करता. हें पोरचेचें व्हड पातोक. जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत संवसारी वस्तूंक हो मनशान देवा सारको मान दिता. आमी हें करूंक फावना. आतां ह्या वेळार असल्या सगळ्या पातकांचे आमी देवा कडेन भोगसोणे मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता सांसवाच्या बिया भाशेन ल्हान वायट संवयो व्हड जाता. त्या पासत आमच्या ल्हान ल्हान चुकींचेर आमी नदर घालूंक जाय आनी त्यो पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक जाय. दुसरें आमी पळयता आमटे पिठाक फूग हाडटा. तेच भाशेन आमच्यो बऱ्यो करण्यो आमी केल्यार ताचे वरवीं फामील आनी समुदाय बरी जावंक पावता. आमी आमच्यो बऱ्यो करण्यो करीत रावूंक जाय, कित्याक त्यो बऱ्यो करण्यो आमचे फामिलीक आनी समुदायाक बरी करता. आयज मायपायच्या परबे दिसा, शामाय शापायच्या परबे दिसा आमी हांचे पासत खेरीत भाशेन ह्या मिसान तांचे बरे भलायके खातीर देवान तांकां सूख आनी दादोसपण दिवचे खातीर तांचे पासत मागणें करुया. आमेन. उंडो वायणान आमी आयल्या अंतरेकान वोपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक जोय, सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखपालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक
देवाक जोय सासना सासनांक देवाक जोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोदपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवात सगळेस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या बापा दिनवाशी काळसाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता तीन देणी दोयेन स्विकार कर आनी अब्रामाक आनी तांचे सोस्तीक भासायलेल्या तुज्या सुरयेच्या दायसान आमकां वांटो दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोदपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सत्काली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विस्वाशी मोगाचेर तूं तांकां गोवाय करताय तुजे सोडवेळेचो फळ आमकां लाभच्यान तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 लोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्री पवित्र कोण म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरात मावळताचो घोट परगोटुया तुझ्या कुर्सा पुनर्जीवंतपणा बोरवी तूं वेणा
आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवण नारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा सवेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तार दोळे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची ही दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीवोन जुसेतीच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोंडुता, बागीवोन जोकीम, बागीवोंत आना आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रातोंदीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां उगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पोतपी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोंडुतांक बळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेसू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आणून भोगता कितलो. पूण तूं हाचीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोत्मो. पूण तूं हाचीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोत्मो. सटपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रोचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा पवित्र स्नानान नवो जल्म घेवन आनी मनशां तुजीं भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुळयेन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्याच्या जेवणार आमकां आदार दादोशी केली. ह्या जेवणा वरवीं आनी बागिवोन जोखीम आनी आनाचे विनवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस ओदीक तुज्या आपणायलोल्या भुरग्याचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. सडपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. सदां तुजें सुफळ जिणे देवू सारा ना तूं तुजो सोमी मोसो रासा मोसो नांदोर माये तोरू तुजो तुजो पोती जोखेम बियोग तूं दे
प्रीतिवन्तु भक्ता मोदे मानुभोगी स्यासन केरा नाथवालागी। मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां संजोकीम आनी सांतानाची खुशाल बरी परब आवडयतां आनी फुडें म्हणटा, शामाय शापाय आनी माय पाय तुमचो आमी सगळीं उगडास कोत्ता। तुजे बरे भलायके खातीर आमी मागता। तुमकां देवान सूख दिवच्याक, शांती दिवच्याक आमी मागता। देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे सगल्यांचेर भरपूर बेसांव होतो। आमेन।